सो आयज आमी घेतल्या वर्स 4. ओके, रेव्हेलेशन चॅप्टर 1 वर्स 4. हालेलुया. देवाचें सामर्थ्य आमच्या वांगडा आसा, देवाची प्रेझन्स आमच्या वांगडा आसा. ज्या वेळार देव तुमच्या वांगडा आसता त्या वेळार तुमी सजमोंक जाय. आमेन. हालेलुया. वाचत कोणी रेव्हेलेशन चॅप्टर 1 वर्स 4. आसियाच्या प्रांतातल्या 7 पवित्र सभा जुआव हे संदेश धाडटा. जो आसा तो आसलो आणि जो येवचो आसा तो ताच्या शिवासना फुडें आसा. देवाचे उतर आयज आमी कितें शिकतले? जो आसा म्हणा सगळी. जो आसा, जो आसा, जो आसा, जो आसलो, जो आसलो आणि जो आसतलो. सारखे न्हू? जो आसा, जो आसलो आणि जो येवचो आसा. परतून एक पावट वाचा सगळी जाणां. मागीर आमकां परतून पवित्र आत्मा आनी डीपली वरतले. कितें म्हणटा पळय वाचत. जो आसा, सगळी जाणां टायमींग 1 2 3 स्टार्ट. जो आसा, जो आसलो आणि जो येवचो आसा. जो आसा, जो आसलो आणि जो येवचो आसा. असो कोण आसा? जो आसलो, जो आसा आणि जो येवचो आसा. परतून एक पावट सांगता. असो कोण आसा जो आसलो, जो आसा आणि जो येवचो आसा. कोण आसलो? तुझ्या आधी कोण आसलो? त्याच्या आधी कोण आसलो? त्याच्या आधी कोण आसलो? कोण आसा असो जो आधी काळापासून आसा? आता आमी जी आसा फकत आमी ही भुरगीं दिसता. आमची आदली पिढी, तेची आदली पिढी, तेची आदली पिढी, डायरेक्ट तेची आदली पिढी म्हटल्यार खंयच्यान सुरवात जाय? जर पयल्या तुमी सांगतले आदाम आनी एवा, ही आमची सुरवात. आदाम आनी एवा. पूण ना, ही देवाची सुरवात नासली. देवाची सुरवात ही खेळूच ना. अशें तरी कितें तरी तयार केलो तें आमकां दिश्टीच पडना. फकत आमी आदामा ताकाय तें थांबता कित्याक आदामा ताकाय आमकां बरें केलें आसा. जस्ट एग्जांपल घेयात. जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 आनी थंय अशें बरयलां उत्पत्तीचो पयलो अविसर आनी पयली आसा कोण? अरंभाक देवान फोर्क आनी पृथ्वी दवरलो. अरंभाक देवान सर्ग आनी पृथ्वीक आकार नाशिल्लो. पृथ्वीक कितें आकार आनी कितें सोमदेर काळोखान बुडलेलो. दोन वस्तू जाल्या. पृथ्वीक आकार ना आसा आनी समंदीर काळोखान बुडलो. आमेन. पृथ्वीक आकार ना आनी समंदीर काळोखान. देवान केलेली हर एक वस्तू परफेक्ट आसा जाल्यार समंदिराक आकार ना कित्याक आनी पृथ्वीक आकार ना कित्याक आनी समंदीर काळोखान कित्याक? पळय, देवान केलेली हर एक वस्तू परफेक्ट आसा. मागीर हे अशें कित्याक? अशें कित्याक? कितें तर पृथ्वीक आकार ना आनी समंदीर काळोखान आसा. आमेन. म्हटल्यार हेच्या आदी कितें तरी घडला. आज हांव थंय वचना पूण हेच्या आदी खूब कितें तरी घडला. तुका जाणा हे संवसार रचुच्या आदी आनी पळय इंग्लीश बायबलान वाचलें जाल्यार हेवन्स बरयलें म्हटल्यार एक सर्ग ना, एक संवसार ना. जायते सर्ग आसा. तशेंच जे वेळार दानियल चॅप्टर 12 वाचताय काडू नाका. दानियल चॅप्टर 12 वाचता थंय आमकां मेळटा कितें मिखायल, राफायल वेगवेगळे देवदूत आसा आनी तेच्या वांगडा आनी एक आसलो तो म्हटल्यार लुसिफर. आनी तो म्हणटा सदांच हांव देवाची महिमा कित्याक करूंक जाय देखून तेका देवान सर्गा राज्या वयलो खाला उडयलो. हांव शॉर्ट सांगता. म्हाका थंय वचचें ना. सर्गा राज्या वयलो खाला उडयलो.
जेजू ख्रिस्त खाशा सांगता लूक चॅप्टर 10 वर्स 18 हांवें तेका म्हाज्या दोळ्यांनी पळयला तो खाला बोग मारीत पडला. आमेन. म्हटल्यार जंय पडला तो खंय पडलो? पृथ्वीचेर पडलो. देखून ती पृथ्वी आकार नासलो आनी खाली इंग्लीश म्हणटा एम्प्टी अँड फॉर्मलेस अँड डिस्ट्रॉय. आमेन. तिनूय वर्ड घातल्यात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो पळयात आमची जी देवाची सुरवात आहे ती आदामा कडसून जाणा असंच म्हणल्या. प्रेज द लॉर्ड. आदामा कडसून सुरवात जाणा तर आमच्या देवाची सुरवात खंयसून तरी आधीपासून जाणे. आमेन. ते काही म्हणून देवाची उतर कितें म्हणटा? हांव आसा, हांव आसलो आनी हांव आमी जर चिंतून गेल्यार आमचो देव एक त्या रिलिजनचो धर्माचो देव आसा तसोच म्हाजो देव ना. मनशांनी घडलेले देव हे वेगळे आसा. मनशांक रस्तो देव वेगळो आसा. मनशांनी घडलेले देव हे आयज आसतले फाल्यां नासतले. प्रेज द लॉर्ड. आनी फाल्यां काल जर मागीर काही जालें तूं आसलें कितें? प्रेज द लॉर्ड. जस्ट एक्झाम्पल कितें मालवण. ओके उदर तुम्ही प्रेज अँड वर्शिप करताना न्हू पळयता तुमकां सांगतलो ज्या वेळार तुम्ही प्रेज अँड वर्शिप करतात ना मालवणाचे जे वायट शक्तीचे सामर्थ्य आसा ना ते मोडटा. म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी एका टायमाक घेवन वर्शिप करूंकूच जाय. एका टायमाक कित्याक आनी खंयच वर्शिप जायना. तुम्ही जे उच्चतायेन वयर हाय स्केलीन वाखाणटात ना ते देवाक महिमा मेळटा. आनी वायट शक्ती तेतून खाला पडटा. तेणी पासून म्हटलें हांव सदांच तेका कित्याक वाखाणुचो, हांव सदांच तेका कित्याक वाखाणुचो. ते पळयात जर इजिकेल चॅप्टर 28 जर पळयताय तर थंय सैतानाचें वर्णन केलां आनी थंय मेवता सैतानाक 2 पाकटे आसले आनी ज्या वेळार ते पाकटे उक्ते करताले तेतूंतसून म्युजीक भायर पडटालें आनी ते म्युजीक आसले देवाक महिमा. आनी तो एनर्जींग आसलो म्हटल्यार आतां हांवें जर नुहांक हात लायला तर ऑटोमॅटीक वाडटलो. आतां हांवें ते बॅगेक हात लायला ऑटोमॅटीक बॅग वाडटली. म्हटल्यार तेचे भितर एक गूण आसलो सैताना भितर तो म्हटल्यार हात लायले उपरांत वाडलो. पूण ज्या वेळार न्हू तो खाला पडलो त्या वेळार तेचे भितर एनर्जींग गेलें. आमेन. सो देखून आयज ना तो तुका आनी म्हाका कित्याक धरता? कित्याक जाणा तेचे खाण तेच आसा. तेचे खाण तेच तो एनर्जींग खाता. तेका पयशे नाका, तेका भागार नाका, तेका तुजी भितर आसा ते देवाची प्रेज जाय. कित्याक जाणा बायबल जेजू ख्रिस्त क्लियर म्हणटा लूक चॅप्टर 10 वर्स 18 तो बोग मारीत खाला पडला. कितें मारीत? बोग मारीत. आनी रुचीस लॅटीन भाशेन म्हणटात रुचीस. रुचीस म्हटल्यार परजैत. इतलो परजैत आसलो, इतलो परजैत आसल्याच्या भाशेन कोण नासलो. आनी इजिकेल चॅप्टर 28 वर्स 14 म्हणटा ज्या दिसा तेका देवान केलेलो त्याच दिसा तेची येवजण जाली. म्हटल्यार ज्या वेळार देवान तेका तयार केलो त्या दिसानूच पासून तो सोबीत आसलो. आमेन. तेच्या भाशेन कोण नासलो, कोण एक नासलो, आसोकूय जायना कोणूच नासलो. पूण ज्या वेळार तेणी देवाची महिमा बंद केली त्या वेळार सैतानाचे राज सुरू जाले. देखून साम 115 वर्स 16 आमकां सांगता देवान सर्ग रचलो देवदूतां पासून आनी संवसार रचलो आम्हा मनशां पासून. सर्गाक देवाची वाखाणी करूंक कोण आसा? आनी संवसाराक पूण ज्या वेळार वाखाणी बंद जाता थंय तेचे राज सुरू जाता. सो आयज आमी खेचे विशयार पळयता जो आसा आनी जो प्रेज द लॉर्ड. सो पळयात ज्या वेळार मोइसेस म्हटल्यार एक्सोडस चॅप्टर 3 ज्या वेळार तूं ओपन करताय वर्स 13 पळय एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 13 आमी स्टेप बाय स्टेप वचया. देवाचें सामर्थ्य आमच्या सांगाताक आसा. प्रेज द लॉर्ड. सुटकेचे पुस्तक 3 अवेसूर 13वी मोजेसान देवाक म्हणले
जर हांव इस्रायलाच्या पुतांवाशी वचून हा अशें सांगीत जाल्यार हा तुमच्या पुरोधाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. ओके पूण ताचें नांव कितें काय म्हूण ती म्हजे कडेन विचारतीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगू. हा आनी देवान म्हजे सांग म्हणलें, हा जो आसा तो हांव. हा त्या भायर आनीकूय ताणें म्हणलें, इस्रायलाच्या पुतांक वाग. मराठीन वाचपाय ब्रदर. तेव्हा मोशे देवाला म्हणाला, हा पहा, मला तुमच्या पूर्वजांच्या देवाने तुम्हाकडे पाठविले आहे. ओके असे मी इस्रायल वंशजाकडे जाऊन त्यास सांगितले असता त्याचे नाव काय असे मला ते विचारतील, तेव्हा मी त्यांना काय सांगू. देव मोशेला म्हणाला, मी आहे तो आहे. हांव आसा तो आसा. आणि जे यावे, आता यावेचे मिनिंग आसा ना, यावेचे जर इंग्लिशान जर अक्षर जर पळयशे जाल्यार त्याचो जो हिब्रू वर्ड आसा ना, ते हिब्रू अक्षरां सगळी जमा जावन त्याचो अर्थ तोच जाता. हांव आसा तो आसा. हांव कालूय आसलो, हांव आयजूय आसा, हांव फाल्यां आसा. तुमकां एक बरें दिसना, आमचो देव सदांकाळ आसा. सदांकाळ आसा. दुसऱ्या भाशेन ना सुरू जालें ते आमचो देव जंय आसा थंयच आसा. तुका जाय पळयात, आयचे जे देवाचे उतर असले आणि रेव्हेलेशन चॅप्टर 1:4 आसा, तो आसा, आसलो आणि तो आसा. सो आसा, आसलो, आसा आणि आसलो. हे जे उतर आसा हे कोणा विशीं असले? कोणा विशीं आसा? अलिशा कोणा विशीं हा? पळय वाचत सारके ते कोणा विशीं आसा? कोणा विशीं म्हटला? जो इतको सिंपल कोणा विशीं म्हटला? कोणा विशीं म्हटला? आनी कोणा विशीं म्हटला? इतके तपासून इतके घान वचून कितें फायदो? सिंपल अशेचो विशय. बायबलान परत भितर वयता, तेका सोदता, ते उतर कोणा विशीं हा? म्हटल्यार तुमकां समजलें, तुमकां नासचो. ते उतर कोणा विशीं आसा? आनी सेम उतर मोइजेसा टायमार देव कितें म्हणटा? म्हटल्यार जेजू ह्यो कोण आसा? जेजू ह्यो देव आसा. आमेन. जेजू ह्यो देव आसा. आमेन. थोडे जाण म्हणटा खंय आसा तूं? जेजू ह्यो देव आसा. खंय आसा? जेजू ह्यो देव आसा. खंय बरयला? बायबलान खंय बरयला? जेजू ह्यो देव. बाप ह्यो देव. देव ह्यो बापा. बाप ह्यो जेजू. खंय बरयला? जॉन चॅप्टर 1:1. पळयात कितें म्हणटा तें. पळयात कितें देवाचें उतर सांगता. जॉन चॅप्टर 1:1. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आरंभात सगळे रचचे आधी शब्द असतो. आरंभात सगळे रचचे आधी शब्द असतो. थोडे बायबल म्हणतात देवाचे उतर असते. बायबल म्हणतात, इंग्लिश बायबल म्हणतात वर्ड असतो. देवाचे उतर. आरंभात सगळे रचचे आधी शब्द असतो. उपरांत कितें म्हणतात? आणि शब्द देवा सोबे असलो. प्रेज द लॉर्ड. ओके. शब्द कोणा समय असलो? आणि तिसऱ्या लाईनीन कितें म्हणटा? शब्द देव असलो. शब्दूच देव असलो. कितें म्हणटा? शब्दूच देव असलो. प्रेज द लॉर्ड. उपरांत कितें म्हणटा? पळय वाचा. आरंभात तो देवा सोबे असलो. आरंभात तो देवा सोबे असलो. कोण असलो? शब्द. उपरांत
ताचे वरवी सर्व वस्तू रचल्या ताचे वरवी कितें म्हणटा सर्व वस्तू रचल्यात आणि पुढचे इम्पॉर्टंट आहा ताचे रचलेल्या वस्तूमध्ये ताचे विणे रचून आयलेले कांयच ना म्हटल्यार तेचे परमिशन शिवाय कोणूच ह्या संवसारान येवंक ना आमेन जेजूच्या ओके देवाच्या परमिशन शिवाय कोणूच ह्या संवसारान उपरांत कितें म्हणटा ताचे सवे जीवित असले ताचे सवे जीवित असले आणि पुढे आणि ते जीवित जावन असले मनशाचो उजवाड आमेन आणि 10वी लाईन वाचा म्हणजे तुका समजतले पुढे तो संसारांत असलो आणि संसार ताणेच आता पळयात हे उदळ पासून जो उलयता हे सगळे उलयता ते कोणा विशीं उलयता जड देवाचे उतरापासून आणि सडनली 10वी लाईनीन कितें म्हणटा तो संसारांत असलो म्हणटा उपरांत आणि संसार ताणेच रचलो आता एक लक्षात घ्या उतर तर संसार वचूंक शकना उपरांत काय पुढे तरी संसारान ताका ओळखून घेवंक ना संसारान ताका ओळखून घेवंक ना पुढे आपल्याच मध्ये तो आयलो आमचे मध्ये तो आयलो आणि जी ताची असली ताणी ताका मानून घेतलो ना आमेन तो कोण असलो जे ताका मानून घेवंक ना आता समजता तो जीसस आता चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2 असं सेम चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2 आधी शब्द शब्दाच्या जागेर जेजू घालया म्हणत सगळे रक्षी जेजू आणि पुढची वर्स सो जेजू ह्यो देव आसा ज्या वेळार तुम्ही हातीन धरल्या तो जेजू आसा तोच देव आसा ज्या हातीन धरल्या तो देव आमेन आयज तुमच्या हातीन आसा तो देव ज्या वेळार तू पवित्र पुस्तक वाचताय तू देवा वांगडा उलयता हालेलुया देवा वांगडा उलयता Praise the Lord. Hallelujah. आमकां देवाची सजमवणी मेळोंक जाय आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एका जागेचेर पळयात कितें म्हणटा जेजू खाशा स्टेटमेंट दिता जॉन चॅप्टर 10 वर्स 13 हालेलुया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 13 नोआ बायबल खंय तुजो तो मुशरेकार आणि ताका मेंढराचे काहीच पडूंक ना देखून तो पार काढता जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30 हाव आणि बाप एक तुम्ही किती तरी मिस केलं वाचले तुम्ही हाव आणि बाप एक कोण म्हणता जेजू हाव आणि बाप एक प्रश्न एक हाव आणि बाप एक देव या संसारान येयलो देव आमच्या वांगडा रावला जेजू देव आसा वेगळे काय ना आयज देव सरकार राज्यासून माझे आनी तुजे पासून उपरांत भायर फुडें आनीक चड बरें हालेलुया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जो वाचो 14 अवेसर आनी 16 जेजू ताका जाप दिली वाट सत आणि जीवित आऊत मी आता मातशी तुमची तकली एम्प्टी करा आणि ह्या उतरां हाडा चलात तर तुमकां ते समजतलें कितें सांगतलें वाच जेजून ताका अशी जाप दिली वाट सत आणि जीवित आऊत हे तुमकां जाणा न्हू देवाचे जेजू म्हटलें हांव वाट हांव सत आनी हांव जीवित पूण तेच्या फुडलें जर पळयलें जाल्यार ती एक स्टेप आसा सेकंड स्टेप आसा थर्ड स्टेप आसा फोर्थ स्टेप आसा आनी जशी तूं स्टेप चडोन वयर वयता ती तुमकां कितें तरी मेळटलें आमेन वाच कोणूच बापाशी वचना आता कितें म्हणटा पळय पयलीं कितें म्हटलें हांव वाट ऐका म्हाजे कडेन पळय हांव वाट
हांव सर आणि हांव वाट. कोण म्हणटा? जेजू म्हणटा हांव वाट. ओके. उपरांत कितें म्हणटा? हांव सत. ओके. हांव जिवीत. उपरांत आसा कोणूच बापाशी आता एक वाटेची खबर जाल्ल्या. ही वाटेची खबर जाल्ल्या. मनशांनी केलेल्यो वाट्यो तुमकां स्वर्गा राज्यार व्हरच्यो ना. आमेन. स्वर्गा राज्यार व्हरच्या पासून एकूच वाट आसा, तो म्हटल्यार जेजू ख्रिस्त. हालेलुया. खंयचीच वाट ना. कोण जर तुमकां सांगता अशें करात, ती पासून वाट ना. क्रिस्तोवान वाट एकूच आसा. क्रिस्तोवान म्हटल्यार जेजू ख्रिस्त. आमेन. उपरांत आसा कोणूच बापाशी वचना, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. आता ही कोण सांगता? जेजू म्हणटा कोणूच. पहिले म्हटल्यार आपूण वाट आसा. कोणा कडेन वचाची? बापा कडेन. आता कितें म्हणटा? कोणूच बापाशी वचना म्हजे वरवीं. म्हटल्यार म्हाज्या वरसूनच तो बापा लागीं वयता. उपरांत तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार. आता मागीर कितें म्हणटा? तुमकां म्हजी वळख आसली. कोणाची वळख सांगता? जेजू सांगता तुमकां जर म्हाजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसली. म्हणटा जेजू जर म्हाजी वळख जर तुमकां आसा तर म्हाज्या बापायची वळख आसा. म्हजी जर वळख आसा तर तुमकां म्हज्या बापायची. म्हजी जर वळख आसा तर तुमकां बापायची वळख. ऐका आताच्यान तुम्ही ताका ओळखतात आणि तुम्ही ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणले. आता आम्ही कितें तरी जेजू म्हणून गेलो आणि आम्ही थंयच रावल्या. कितें म्हणून गेलो सांग. तुम्ही ताका ओळखतात आणि तुम्ही ताका देखला. परतून वाचा सगळी टायमार वाचा. आताच्यान तुम्ही ताका ओळखतात. आताच्यान तुम्ही ताका ओळखतात. कोणाक वळखता? कोणाची खबर करता? तो कनेक्शन कोणाक हाडून दिता? आताच्यान तुम्ही ताका वळखता. थंयच काय ना. नोहा आर्को आलो. नोहा आर्को विचारता आमकां बाप दाखय. तसो फिलीप असलो न्हू. फिलीप कसो वाचता तुमी कितें म्हणटा? फिलिपान ताका म्हणले. फिलिपान ताका म्हटले सोनिया आमकां बाप दाखय. क्रिस्तोवान इतलेच आमकां पुरो. म्हटल्यार तुम्ही हसल्यात म्हटल्यार कसाच ना. फिलिपान कितें चुकी केली ती? क्रिस्तोवान फिलिपान ती मिस्टेक केली. फिलिपान देवाची उतरां आयकोंक ना. तुम्ही हसल्यात, तुम्ही देवाची उतरां आयकल्यात. फिलिप अजूनही विचारता म्हाका बाप दाखय. तेच्या जेवण म्हाका बाप दाखय म्हणटा. ऑलरेडी ते जावनच जालो. कितें म्हणटा ते? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो. जेजून ताका प्रतिपाळ केलो. फिलिप इतलो वेळ तुमचे सांगात. अरे इतलो वेळ तू माझ्या सांगाटाक आसा आणि अजून तुम्ही म्हाका वळखोंक ना. अरे फिलिप इतलो वेळ हांव कितें सांगता तुम्ही म्हाज्या वांगडा रावल्यात अजूनय तुम्ही म्हाका वळखना ना. जी कोण म्हाका पळयतात फकत जी कोण जेजू पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. म्हटल्यार ह्या संवसारान बाप आसलो. संवसारान बाप जेजू पळयता. तुम्ही जेजू पळयता त्या वेगळें काय आमकां आनी लोकां भियात आली तेचो आवाज आयको. आमी बाकी आसा. बाकी आसा. उपरांत वाच बाबा. जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणून येता?
प्रेज द लॉर्ड. आमकां थोडी जाणां म्हणटात देवा तुका दिसना ना रे म्हाजे चुरचुरे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुका हांवें कश्ट केलेले दिसना ना रे तेंचे तूं घर भरताय म्हज्या रिकामी दवरलं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेंचे ती बाप पळोवंक आनी ती बापाक सजमावना. बापाक कित्याक सजमावना आनी कित्याक जेजूची वळख तांकां लावन. आमेन. जर फिलिपा भाशेन जेजूची वळख गावली असती तर तो विचारतलो नासलो म्हाका बाप दाखय. प्रेज द लॉर्ड. उपरांत वाच बाबा कितली लायन वाचताय तूं? 10. हांव बापा सोबे आसा आणि बाप मुझे सोबे आसा. क्लियर म्हणटा मोनिका. भावार्थना हांव बापा सोबे आसा आणि बाप मुझे सोबे आसा. हांव बापा सोबे आसा आणि बाप मुझे सोबे आसा. म्हटल्यार तो तेचे भितर आसलो. आमेन. हालेलुया. तो प्रगट जालो. येस. आमेन. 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 बाप प्रगट जालो जेजूच्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका बाप दाखय म्हणटा. तो फुडें आसलो. आमेन. उपरांत वाचा. जे कितें हांव तुमकां सांगता ते हांव म्हजेच आसतनगी उलयना पूण म्हजे सोबे आसा तो बाप आपली कर्तृत्व करीत आसा. म्हजेर भावार दवरात. हांव बापा सोबे आसा आणि बाप म्हजे सोबे आसा. क्लियर म्हणटा हांव बापा सोबे आसा आणि बाप म्हजे सोबे आसा. कित्याक हांव जी करता ती वाच पळया. हांव जी करता ती म्हजेर भावार दवरात. हांव बापा सोबे आसा आणि बाप म्हजे सोबे आसा. ओके. कर्तृत्वाक लागून तरी भावार दवरा. म्हटल्यार जे कितें हांव करता तेका लागून तरी भावार धरा. पळयात ज्या वेळार जेजू तुमकां फाटी पासून सांगलें ज्या वेळार जेजू ते शिपाई धरून आयले आनी तांकां खबर नासलें कित्याक त्या टायमार सगळ्यांचे ते केस लावन आसले. सगळ्यांचे केस लावन आनी जायते जाणटे आसले आनी ते सोदूंक लागले. ज्या वेळार ते म्हटल्यार जेजू कोण काय विचारलो. जेजू कोण काय विचारल्या उपरांत ती अशें बरयला हांव तो. प्रेज द लॉर्ड. सो बायबल कितें म्हणटा हांवूच तो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ज्या वेळार बायबल सांगता थंय हांवूच तो म्हटल्यार ते सगळे जाण शिपाई खारा पडले. कित्याक बाप ज्या वेळार तो ज्या वेळार म्हणाला हांव तो बाप त्या वेळार थंय बाप आनी तो एकठो जाय. बाप तेचे काय मोठो जाय आनी तो पडले. आनी तांकां सजमोवन हें कितें घडलें तें. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक बाप तेचे न्हय आसलो. प्रेज द लॉर्ड. बाप तेचे न्हय आसलो. आनी एक पळयात दाखयता तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कोलिस्करांचें पत्र आतां सारकें सजवून घेता आनी दुसरें हें फर्स्ट जालें हें आतां सेकंड दाखयता तुमकां. कोलिस्करांचें पत्र chapter 2 verse 9. Koliscaran chapter 2. Praise the Lord. Libramassa cantreze itrabashi kitramassa ligramassa kotramase. Koliscaranचे पत्र chapter 2 verse 9. वाचा. कित्याक ताच्या मुळशा स्वयंपाक देवपणाची सगळी परिपूर्णताय आसा. उपरांत आणि ताचे सवे तुम्ही परिपूर्णतायेन पावल्या. पहिली लायन मराठीन वाचताय ब्रदर मागीर इंग्लीश भाशा मागीर कोंकणी. पहिली मराठी वाच नंतर इंग्लीश वाच टीचर वाच. कोलिशन्स चॅप्टर 2 verse 9.
For in him dwells the fullness of God in bodily form. आता मराठी करायचे पत्र दुसरं 20:9. Praise the Lord. कारण ख्रिस्ताच्या ठाईच देवपणाची सर्व पूर्णता मूर्तिमान असते. ख्रिस्ताच्या भीतर देवाची पूर्णता असा. काय रॉबिन वाच कोणी वाचत आहे? कित्याक त्याच्या मनशा सोयीबान देवपणाची सगळी परिपूर्णता आसा. म्हटल्यार त्याच्या मनशा सोयीबान म्हटल्यार तो मनीस आसून देवाचे परफेक्ट जिवीत त्याच्या भितर आसा. तो ह्या संवसारान येयलो देव म्हणून येयलो. पूण तो देव म्हणून ह्या संवसारान रावोंक ना. आसलो तो देवूच. देव म्हणून तो रावोंक ना. तो रावलो तुझ्या भाशेन. तो रावलो तुझ्या भाशेन. कित्याक तेका संपूर्णतायेन तुका तुझे आत्म्याचे विजय मेळ्ळो. तुझे आत्म्याचे पळय देव आसोन तो देव जावंक ना. तो हंबल जालो आनी ज्या वेळार तो हंबल जालो तेचे भितर देवाची परिपूर्णता आसता. म्हटल्यार इंग्लिशीन कितें म्हणटा पळय एक वर्ड वाचपय फुलनेस म्हटल्यार संपूर्णता. पूर्णता म्हटल्यार कसले तेचे भितर देवाचे गुण ना अशें ना. सगळे गुण असले ते देवाचे जेजूचे भितर गुण असले. हांव आज कित्याक सांगता कित्याक तुमकां सजमावंक जाय देव ह्यो जेजूच आसा आनी जेजूच ह्यो देव आसा. आमी सेपरेट करूचो ना. आमी केप्यार म्हणटा देव बाब, देव पूत, देव पवित्र आत्मा. एक मिस्ट्री जावन आसा. पूण देव ह्योच जेजू आसा. जेजू ह्योच देव बाब आसा. देवाचो आत्मो आनी जेजूचो आत्मोच मेळोनूच पवित्र आत्मा आसा. थंय कन्फ्यूज जावचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात मॅथ्यू चॅप्टर 17 ऐक आता. हय आता तुमकां सारकें लक्ष दिवंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5 आनी ऐकात देवाचें उतर कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5. हालेलुया. सगळी जाणां सांगात का मागीर सगळ्यांचो बायबल ओपन जाय आनी पळयात मागीर तुमकां बरें समजलें. ओके स्टार्ट करूया. ओके स्टार्ट. तो उलयता थंयूच आसतना अशें जालें की ताचेर एक कडदळीत तुफान सावळी घाली. आतां हे कितें म्हणटा खंयची वस्त सांगता ही केन्नाची वस्त सांगता. जेजूचे रूपांतर. आतां कितें म्हणटा रॉबिन पळय तो उलयता थंय आसतना अशें जालें की ताचेर एका कडदळीत तुफान सावळी घातली. एक फावट कितें जालें आयका एक फावट कितें जालें जेजू आपल्या सांगाताक शिसान घेतलें आनी एक सूर्य आसा तेजे मागणे करून गेलो. ओके कोण कोण असले पळय चेक करात. कोण आसले ते नांवां सांगात. कोण आसात ते पळय. पेद्रू, जेम्स आनी जॉन. तीग जाण आसले. पेद्रू, जेम्स. आता पळय ते तिगूय जाण गेले. कोणा वांगडा गेले. जेजू सांगले चलात वचचे. ते गेले. सदा भाशेन मागणे आसतले पूण ते सदा भाशेन मागणे नासले. रॉबिन वाच कितें वाच. तो उलयता थंय आसतना अशें जालें की ताचेर एका कडदळीत तुफान सावळी घातली. तो उलयत आसतना कोणा वांगडा उलयत आसलो तो. वाच. आनी अवचीत कुपांतलो एक दारो अशें उलयलो. हो म्हजो पूत खेरीत आपूण बायेचो. ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. ताचेर तुमी आयकात. हे आयकून ती सोमते पडले आनी एकदम भियेले. पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी म्हणले. पळयात कितें जालें. तो आमी कशी पर्सनली प्रेयर करूंक वयता तशेंच आमी मागणें करूंक गेले.
शिसान काय घातलें लिजाचं वेनाचं जस्मिनचं ती काय जाणं घे भरता तसो खरी मागणी असले तशें न्ही मागणी पूण हे मागणे करतना आवची कितें जालें तो देवा वांगडा उलयतना कितें जालें एक वेगळें कितें तरी जालें आनी पळयात कितें म्हणटाले वाच परतून वाचत आणि अवचित कुपांतलो एक ताळो अशें उलयलो अवचित कुपांतलो एक ताळो असो उलयलो हो म्हजो पोत खेरीज धापूर बायेचो सेम आवाज आसलो तो ज्या वेळार जेजू क्रिस्त बॅप्टिझम जाता उदकाचो भायर येता आनी सेम आवाज येता सेम आवाज हो म्हजो चड आपूर बायेचो हाचे तुमी आयकात ताचेर आसा म्हजे दादोसपण ताचेर आसा म्हजे दादोसपण उपरांत ताचे तुम्ही ऐकात उपरांत हे आयकून शीस ओमते पडले आणि एकदम भियेले ते आयकून शीस कितें जालें सोमते पडले आनी भियेले कित्याक ते पळयात फुडें पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी म्हणले उठा भिये नाका दोळे उगडून पळय जाल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना ओके उपरांत दोंगरा वेले देवता आसतना जेजून अशें फरमायले मनुष्याचो पोत मेल्ल्याचो पुनर्जीवन जायसर या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाका ओके तुम्ही मॅथ्यू चॅप्टर 17 वाचतात मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1 पासून वाचतात मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1 मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1 मातीवाचो 17वो अवेसोर आणि पहिलींतल्यान वयर वाच एक खंयसून येयले मदीं पांचवो मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5 आतां 1 स दिसा उपरांत पेद्रो जाकोबाक तांच्या भावा जुवावाक घेतून एका उंच दोंगरार कुशीन व्हेले ओके आनी तांचे मुखार तांचे रूप बदलले हे जालें कितें आसलें आवची कितें जालें एक दीस प्रेयराक केलें आनी सडनली तेचे मुखार कितें जालें जेजूचें रूप बदललें जेजूचें रूप बदललें म्हटल्यार जसो जेजू आसलो तो नासलो आयका ना फुडें जसो जेजू आसलो तशे भाशेन नासलो उपरांत वाचपा येयलो बी तांचे मुखार सुर्या परी लकलकीत जाले आतां पळय ताचे रुखाम सुर्या बरी लकलकीत जाले जेजूचे जे रुखाम आसले ते आतां रुखाम ना सेम ज्या वेळार पावलू दामस्काक वयतालो तेका जेजूचो रूपकार दिसोंक ना तेका सुर्या भाशेन तेचे रुखाम दिसले म्हटल्यार कितें देव ह्या संवसारान आसलो मनशाचें रूप घेवन हांवें तेचें रूप तें आमी जे रूप करता तें न्हू तेचें रूप आसता सुर्या भाशेन आनी ह्या रेवलेशनय पासून सांगता तेचें रूप आसा सुर्या भाशेन उपरांत आनी ताची वस्त्रां उजवाडा परी धवी फूल जाली तेची वस्त्रां उजवाडा भाशेन म्हटल्यार ह्यो आतां 18 चोपडा तशी पळोवंक जायना कंटिन्यू पळयलें जाल्यार जायत जाता तशी उपरांत अवचितूत मोजेस आनी एलिजा तांचे कडेन उलयताले हे दोगांक आतां कितें केल्लें सडनली आतां प्रेयर करतना कोण आसलो जेजू आसलो जेम्स आसलो पीटर आसलो आनी जॉन आसलो आनी एलिया आनी कोण येयलो मोजेस एलिया येयलो आनी कोण येयलो मोजेस येयलो आतां हे दोग जाण येवन कितें करता हालेलुया आनी ज्या वेळार येयले ते वेळार ते उलोवंक लागले उलयनात न्हू कितें उलयना कसलो आय जेजू कितें उलयना जे सांगोंक ना ते पवित्र ओके वाच अवचितूत मोजेस आनी एलिजा तांचे कडेन उलयताले ताका दिश्टी पडले कोणा कडेन उलयतना जेजू कडेन उलयतना मोजेस आनी कोण एलिजा एका तर 4000 वर्सां जाली
मोइजेसाक पळोवंक ना, तेंच्यांनी एलियाकूय पळोवंक ना. पूण जशें वर्णन केलें त्या भाशेन ते आसले. पवित्र पुस्तकांत तोरा जे ज्यूइश कॉमेंट्री आसा तेतून जशें तेचे बरयलेले आसले तशें आसले. आनी जे वेळार उलयताले ते एकामेकाक कोण उलयतालो? मोइजेसूय उलयतालो. हेंकां कशें समजलें तो मोइजेस आनी तो एलिया? एक तर ते अंदाज म्हटल्यार ह्यो मोइजेस आसतलो, हे एलिया आसतलो त्या. पूण जेजू डायरेक्टली तेंची नांवां घेतालो. नातर कशें समजलें? जेजून डायरेक्टली नांवां घेता मोइजेस, एलिया. आतां फुडें पळय आतां थंय गेले न्हू आनी कितें उलयताले? हालेलुया. पळय, दिस इज द सिक्रेट. बायबल सांगना. पूण ते उलयताले जेजूच्या मरणाची खबर. जेजूच्या मरणाची खबर खंय बरयलें? कोण एक आसता खंय बरयलें? केन्ना बायबलची घरांत खंय बरयलें? एलिया आमकां खंय मेळटा? 2 किंग वाचप पळय. तुमकां समजतलें. 2 किंग, praise the Lord, chapter 2 verse 11. हय पळय ते ओपन करूचे आनी म्हाजे कडेन पळय. ऐका, एलिया कसो मेलो? एलिया कसो मेलो? कितें म्हणटा दोळे घालून? कितें आपुणूच वयर गेलो. बरोबर सांगलें. रिचर्डच्या मम्मी बरोबर सांगलें. कसो गेलो? आपुणूच वयर गेलो. पळय आतां वयर गेला ते बायबलान बरयलेलें आसा. एलिया वयर गेला ते बायबलान बरयलें. पळय Mientras busque que la mantra se 2 King chapter 2 verse 11. अशें तो उलयत येताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घडे दिश्टी पडले. पळय कितें जालें? तो उलयत आसतना कोणा कडेन उलयल्लो तो रवी? हेच्या आदी बायबल वाचूंक जावो. तेचो जो ह्यो आसलो ना आमी म्हणटा चेला, सो तेच्या वांगडा तो उलयलो. सो वाच कितें म्हणटा तें? अशें तो उलयत येताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घडे दिश्टी पडले. रवीची मम्मी तुवें सायकल पळयला. रवीनान एक गाडी घेतल्या की पळयला येलो कलरची. तेका आग लागताले केन्ना आगीन केन्ना चाकाक. बरें हिची व्हिडिओ जाणाय न्हू ती आसा का ती? ना. ही जी गाडी चलयता तेका आग लागलेली आसता. खंयचीच कोण गाडी चलयता तेका आग लागलेली ना. पूण जी ही वस्त आसा तेका आग लागलेली आसा. अशें तो उलयत येताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घडे दिश्टी पडले. उज्याचे कितें घडे? मराठी वाचूया. ते बोलत चालले असता एकाएकी एक अग्निरथ व एक अग्नी वाळू दृष्टीस पडले. अग्नी वाळू रथांना किती असतले? एम्प्टी तरी नसतले. रथूय असले त्याच्यामध्ये घोडे असले, प्रोफेशनल घोडे असले आणि ते रथ उज्या भाषेन असले. सगळे जे कितें असले ते उज्या भाषेन. आमी पळय थंय लक्ष दिवं फुडें वाचन. आणि उज्याचे घोडे दिश्टी पडले. आणि उज्याचे घोडे असले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि त्यांचे मध्ये उभे झाले. आणि एलिजा भोवऱ्या उदेशी सरकार चढलो.
जसो राऊंड करता पळय तसो तो ऑटोमॅटिक रॉबिनचे मम्मी कितें आलो एका म्हणटात रॅप्चर. कोण सांगता रॅप्चर जाता? पवित्र पुस्तक सांगता रॅप्चर आसा. उज्या भाशेन तो येता आनी घेवन वयता. ही सायन आसा ही होली स्पिरिटची सायन. उजो आसा ना दिस द होली स्पिरिट सायन. देवाच्या आत्म्यान तेका उबार केलें म्हणटा. सो एलियाचे मरण हांव खेचेर उलयताय सांगा पळोवया दिस. थांबा एलिया आनी मोइसेस जेजू वांगडा उलयला पण आमकां खबर ना तो कितें उलयता. हांवें तुमकां सांगलें तो जेजूच्या मरणा विशीं उलयता. सो कशें तें पळयता. प्रेज द लॉर्ड. सो तेचें मरण आतां मोइसेसाचें मरण जालें वा ना? मोइसेस मेलो वा ना? मेलो. प्रेज द लॉर्ड. खंय बरयलां हांव तुमकां कित्याक पळोवंक सांगता कित्याक तुमी पासून पळयात रेहेंद्र बासो ड्युट्रॉनॉमी पळयात. ड्युट्रॉनॉमी आसतलें ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 34 वर्स 6 दुसरी समृद्ध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरी समृद्ध चॅप्टर 34 वर्स 6. झाल्या रेडी? ओके वाचा. मोआबाच्या गावात बेत पेयोरच्या सामकार असलेल्या पालख्यान ताका पुरलो. कोणाक पुरलो? कोणाची मरणाची खबर करपाक मोइसेस. बायबल कितें म्हणटा? बायबल अशें प्रूफ दाखयता कितें तर मोइसेसाक पुरलो म्हटल्यार मोइसेस मेलो. प्रेज द लॉर्ड. आतां तुमकां समजलें कितें जालेलें? पयलो एलिया तेच्या मरण ना. दुसरो मोइसेस ताका मरण ना. जुदाचें पुस्तक चॅप्टर 1 न्यू टेस्टमेंट रेव्हलेशनच्या आदले पुस्तक. जुदाचे पुस्तक चॅप्टर 1 वर्स 9. मिकाएल महादेवदूता शिक्यातला ब्रह्मास्त्र झाले काढल्या सगळी. ओके स्टार्ट. मिकाएल महादेवदूतान पर्या अशें करूंक ना. मोइसेसाचे फुडें विसरी देवचाराकडे वादविवाद करताना आता मोइसेसाची कूड खंय पुरल्या? पूण तेच्या फुडली लायन 6वी परत 7वी लायन रॉबिनान वाचूंक ना. मोइसेस मेलो तेन्ना ताका 120 वर्सां आसली. ताच्या डोळ्याची नदर उणी जावंक नासली आणि ताचे बळ मोआबाच्या गावात बेत पेयोरेच्या सामकार असलेल्या पालख्यान ताका पुरलो. ताका पुरलो म्हणटा खंय? एका जाग्यार मोआबाच्या एका जाग्यार कोणाक पुरलो? मोइसेसाक पुरलो. उपरांत पूण आयज पर्यंत ताची समाधी कोणाक मेळूंक ना. आयज पर्यंत तिची जो फोड आसा तो कोणाक मेळोंकूच ना. सचो सांगता कोणाकूच मेळोंक ना म्हणून कितें सांगता बायबल सांगता. आतां अशें कितें जालें तेजो फोन मेळोंक ना. थोड्या टायमार हांवें तुमकां सांगलेलें प्रेयरच्या आज तुमकां ठीक जाता. अशें कितें जालें? कितें तर तिचे कुटुंबाक पळयात ज्या वेळार एलियाक बाजूचे ज्या वेळार मोइसेस मेलो त्या वेळार एमखोणाचो दूत तेका व्हरोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. तुमी म्हणटा एमखोणाचो येस त्या वेळार जेजू ख्रिस्त येवंक नासलो. मरणाचे वयर एका सता आसली. सो एमखोणाचो दूत ज्या वेळार घेवन येयलो त्याच वेळार मिखाएल देवदूताचो येयलो. प्रेज द लॉर्ड. आणि त्या दोघांमध्ये वाद विवाद सुरू झाला. कोणा विषयी? मोइसेसाच्या कुडी विषयी.
त्याचो पहिलो वादविवादची पहिली बाजू जावन आसली कितें तर त्या वेळार मोइजेसाक लोकांक देव मानताली ह्यो पयलो. आनी जर मोइजेसाची जर कूड जर सैतानान मेवली आसली तर आयज देव ह्यो मोइजेसूच आसतलो आसता. ह्यो पयलो भाग. दुसरो भाग ह्यो जावन आसा कितें तर ज्या वेळार ती वादिवाद जावन त्या वेळार सैतान मिखायल आंगला दुसता ऐकान घेता. पूण ज्या वेळार तरी तेजो टिकाव लागोना कोणाचो मिखायल कोणाकडे दुसतालो ही कूड आसा. ह्या कुडी वांगडा कोण दुसता सैतान दुसता आनी मिखायल दुसता. पूण बायबल म्हणटा कितें तेजो टिकाव सांगना. बायबलच सांगा जुदा चॅप्टर 1 वर्स 9 क्लियर वाचता. मिखायल मारी उचान पर्यंत अशें करूंक ना. म्हणजे ताचे कुडी विशीं देवताराकडे वाद विवाद करताना मिखायल अपमानाच्या उतरांनी ताचेर खास्तीचे फर्मान मारून फुडें सरून इंग्लिश कितें बरयला पळय वाचनाय आनी क्लियर तुका मनीक हांवें उलयलें जुदाचे पुस्तक रेव्हलेशनच्या आदले एकामेकाक मदत करा. एक फर्स्ट जुदाचे एकूच पान आसा. जुदा चॅप्टर 1 वर्स 9 नाही वाचा वाच. मिखायल मारी उचान पर्यंत मिखायल मारी उचान पर्यंत ऐका तू वाच टीचर वाच. Even the archangel Michael, when he disputed with the devil about the body of Moses, did not dare to condemn him in scornful words, but simply said, "May the Lord rebuke you." म्हटल्यार कितें जाता तो जो सैतान आसलो तो तेची कूड मागतालो आनी तो तेका आयकना आसलो. ज्या वेळार आयकना नासलो त्या वेळार मिखायल देवतान देवाचो वड उलयता. कितें म्हटलो देव तुजेर श्राप घाल. अरेन कितें म्हणटा ब्रदर आद्य देवदूत मिखायल याने जेव्हा मोशेच्या शरीरा संबंधाने शैतानाला विरोध करून त्याच्याशी वाद घातला तेव्हा त्याला दोषी ठरवून त्याची निंदा करायला तो धजला नाही. तर प्रभू तुला धमकावो एवढेच तो म्हणाला. सर्विस फॉर देव तुका धमकावो खास्तीचे. आता कितें जालें ज्या वेळार अशें म्हटलें न्हू त्याच वेळार मोइजेसाच्या कुडीक सैतान सोडलें आनी देवदूतान ती कूड घेवन एमकोणाक वचूंक ना. आज मोइजेस दिसलो त्या वेळार मोइजेस जर एमकोणाक आसलो तर तो दिसतलो नासलो. मोइजेस खंय आसलो जसो एलिया रॅप्चर जालो तसो एलियाचो काय प्रॉब्लेम नसलो तो दिसलो ते क्लियर जाता. पूण मोइजेस जर मेलो आसलो तर तो गावतलो नासलो. कित्याक तो ज्या ताका जेजू पुनर्जीवन जायना ना त्या वेळार सगळ्यो भाग्यवंतांच्यो कुडी उक्त्यो जायना. सो तो जीवन जावन नासलो तो ऑटोमॅटीक तेका देवान आपल्या सांगाता केलो. आतां ही मिस्ट्री आसा. तो जेजू वांगडा कितें उलयतालो हें कशें समजतालो ना कित्याक तो मरणा विशीं उलयतालो. एक तेच्या सामकार आसलो पुनर्जीवनपण आनी एक आसलो गेट. आमेन. आनी हे दोगांचे कॉम्बिनेशन जाता ते म्हटल्यार मरणाचो. एक आसलो मरण आनी दुसरो आसलो मरणाचो जिवीत. आमेन. समाधान म्हटल्यार जे दोग जाण दिसले एलिया आनी मोइजेस हे दोगूय जाण जेजूच्या मरणा विशीं उलयताले कशा भाशेन मरण येतले आनी कशा भाशेन तुजें पुनर्जीवन पडटालें. कित्याक तो मनीस म्हणून आसलो. मोइजेसान तेका मरणा विशीं सांगलें आनी एलियान तेका मोइजेसान मरणा विशीं सांगलें कित्याक तो मेला. एलियान पुनर्जीवन पण वचून कित्याक सांगला कित्याक तो सर्गावर गेला. उपरांत पाय आनी चड बरें उपरांत वाच. ना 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 मॅथ्यू चॅप्टर जालें तो विशय कंप्लीट जालो. मॅथ्यू चॅप्टर
17. Matthew 17 verse 1 पासून आम्ही वाचता. त्यांना पेद्रून जेजूक म्हणले, साहेबा आम्ही हांगाच रावल्यार बरे. तुका जाय जाल्यार 3 तंबू हांगा कितें जालें हितून आतां कन्फ्यूज जालो. कोण जालो? कन्फ्यूज जालो. साहेबा आमी खंयच आसल्या बरें, तेका सजमूकच ना. हें कितें? आनी उपरांत वाचपया. एक तुका, एक मोजेसा आनी एक एलिजा. आता जेजूकय तंबू बांदूंक सोदता, एलियाकय तंबू बांदूंक सोदता. आनी हेका कित्याक जाणा? कित्याक तो उजवाड आसलो, तो तांकां सोंसना आसलो. आनी ताका दिसतालें कितें जाणा, ते उजवाडान तांकां कितें, पूण तो उजवाड तेंच्या वरसूनच निर्माण जालो. ते खबर आसलें. इतको तो उजवाड आसलो. आनी ह्यो उजवाड तंबू कित्याक बांदूंक सांगता म्हटल्यार तो जो उजवाड आसा तो निबरा भाशेन आसा. आनी बायबलूय क्लियर करता, देशांतले तर तो सुर्या भाशेन दिसतालो. ओके, वाच पळय बाबा फुडें. तो उलयता थंयच आसतना अशें जालें की ताचेर एका पोरगेर कुपान सावली घातली आनी अवची कुपाचो एक ताळो अशें उलयलो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजे दादोस कोण, ताचें तुमी आयकात. हें आयकून शीस ओमते पडले आनी एकदम भियेले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी म्हणले, उठात, भियेव नाका. दोगे हे उतरावचें तुका सांगूंक सोदता. जेजून ना हे जे मनशेचे हे खेळ ना, म्हटल्यार ज्या वेळार हे दृश्टांत जाता ना तो पडदा खाला. आनी ज्या वेळार मनशांच्या ताकदीन सहन जायना त्या ताका जेजू ख्रिस्त आमकां आदार दिता. सेम जॉन चॅप्टर 1 वर्स 8 ज्या वेळार आमी पळयता जेजूचो उपकार, त्या वेळार बायबल सांगता जुवांव मेल्ल्या मड्या भाशेन खाला पडलो. त्या वेळार जेजून ताका हात दिलो. सो जेजू आमकां हात दिता, तेची कृपा मेळटा. उपरांत वाचपाक लास्ट घेता. हें आयकून शीस ओमते पडले आनी एकदम भियेले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी म्हणले, उठात, भिये नाका. ओके, दोळे उगडून पळय जाल्यार तांकां जेजू बरोबर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरा वेले देंवता आसतना जेजून अशें फरमायले, मनशाचो पूत मेल्ल्याचो पुनर्जीवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं. कितें सांगलें रवी? कितें तर मनशाचो पूत ज्याका काय पुनर्जीवन जायना ना त्याका काय ती खबर कित्याक अशें सांगला? लिजा कित्याक सांगला आसतें? केली धरून सर आता हे सगळे जण 3 जण गेले असते आणि तुम्ही गेले असते आणि येयले असते समजा आणि येऊन काय ना दुसऱ्या शिसांना सांगतात आमकां एलिया दिसलो, आमकां मोइसेस दिसले, तेंचे कोण खरें मानतलो? कोण खरें मानतलो? कित्याक एलियाक आनी मोइसेसाक तांच्यांनी पळोवंकूच ना, तर हे एका दिसतलें काय? देखून जेजून कितें म्हणटा, बाबा तुमचे कोण आयकोचे ना पूण मागीर तुमचे आयकतले, कित्याक हांव जिवो जाता मरणानसून. आनी पळय आतां लास्ट घेता तो एक वर्ड तो म्हटल्यार मागीर फिनीश करुया आमी. कोलिस्करान चॅप्टर 2 वर्स 10 थंयसून आमी सुरवात केली. कोलिस्करांचें पत्र 2 अवेसर आनी 10वी ओळ. पहिले आम्ही 9वी ओळ वाचली ना, त्याच्यामध्ये देव बापाची परिपूर्णता असते ना, फुलनेस. ओके, वर्स 10 जर नाही घेतलं वजा आम्ही वाचल्या ना, वाचत 2 वर्स 9 आता 2 वर्स 9 आम्ही पहिले वाचलेले ना, आता 2 वर्स 10 वाचत मागीर परतून 9 आले. आणि ताचे सवे तुम्ही परिपूर्णतायेक पावल्या हे मनान धरात.
सगळ्या अधिकाराचे आणि अधिपतीचे तोच मस्तक. सांगा सांगा. किती सांगता 9वी आणि 10वी लाईन जॉईन करा आणि वाचा. व्हडल्यान वाचा. रॉबिन वाच. त्यांच्या मनुष्या स्वयंपाक देवपणाची सगळी परिपूर्णता असा. कोणाच्या विषयी सांगायला पहिले त्याच्यामध्ये देवाची सगळी परिपूर्णता असा. ओके. त्याचे सवय आणि त्याचे सवय तुम्ही परिपूर्णता एक त्याचे सवय तुम्ही त्याचे सवय कोण? त्याचे सवय कोण? आम्ही परिपूर्णता पावल्या. जसं देवाची परिपूर्णता जेजूमध्ये असा तसे जेजूची परिपूर्णता आमच्यामध्ये असा. देवान आपल्या पुता आपल्या सोडवला असं तू आपल्या काय बायबल क्लिअर म्हणता जेंका तुवें म्हाका सांबाळून धाडलंय त्याच्यातलं एकल्याक पासून हांवें इबाड करून जशें तुवें म्हाका तांकां सांबाळून सांगलें तशें हांवें सांबाळ्ळां. जॉन चॅप्टर 3:16 सांगता नाश ना जावच्या तांकां सासडी जिवयाची. सो देवाची परिपूर्णता बापामध्ये असा आणि बापाची परिपूर्णता जगात हे डिक्लेरेशन करताल्यात ना ज्यो तुमच्यो जागा तुमच्या लायफान एम्प्टी आसा ती भरली वयता. कित्याक बापाची परिपूर्णता जेजूमध्ये आसा, जेजूची परिपूर्णता आमचे आसा. कित्याक बापाची जेजूची पूर्णता तुझे मध्ये आसा. तुका केन्नाच एम्प्टी रावंक जायना, तुका केन्नाच खाली रावंक जायना, तू केन्नाच चुकोवंक जायना, तुजे भितर केन्नाच दोश आसूंक जायना, तुजे भितर केन्नाच आनी कसलीच वायट वस्त आसूंक जायना. कित्याक बापाची परिपूर्णता जेजून आसा, जेजूची परिपूर्णता आमेन. सो आयचे आमी स्टार्ट केले. खंयसून स्टार्ट केले? Revelation chapter 1:4. फक्त 4 लाईनीर त्याच्या विशयान आमी खंय गेल्या? एक्झोडस चॅप्टर 3 आमकां मेळटा हांव आसा तो त्याचे उपरांत आमी जॉन चॅप्टर 1 गेले. कोण सगळे वाचल्या उपरांत आमी येयल्या मॅथ्यू चॅप्टर 17. पहिले आमी कोलिस्काराचें पत्र 2:9 गेल्या. त्याच्या उपरांत बापाची परिपूर्णता पितामध्ये आसा आनी त्याच्या आमी त्याच्या उपरांत गेल्या मॅथ्यू चॅप्टर 17:1 कशा भाशेन जेजू हांगा एलिया उलयतालो, मोइजेस उलयतालो. त्याच्या उपरांत एलिया 2 किंग मध्ये गेल्या थंय आमकां कशें रॅप्चर जालेलें मेळ्ळें. तेचे उपरांत जुदाच्या पुस्तकान गेल्या चॅप्टर 1:9 कळटा कशा भाशेन मिखायल देवदूतान तेका श्राप घातलो आनी कशा भाशेन मोइजेसाची कूड वर केली. हे सगळें पयल्या उपरांत लास्ट वर्स आमकां मेळटा. कितें तर बापाच्या संपूर्णतायेन जेजूची पूर्णता आसा. देवाचे उतरां बलिश्ट करता तुमकां हर एका वस्तूचेर विजय मेळो. हर एका वस्तूचेर विजय मेळो. तुमचे भितर खाली कांयच रावचे.